स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुम्ही सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज हांवें व्लॉग लेट स्टार्ट केलो. आतां 12:15 जाल्या आनी आयज मातसो लेट जालो. आयज अदीक सकाळी उठोन बसलेलो आनी मागीर म्हाका तो एकदां उठलो जाल्यार तेज्यात फुड्यान रावपाक जाय. तेकाच धरून तेजो ब्रेकफास्ट रेडी केलो. हांव त्या मांडयेर बसून हांव च्या पिलें, तेका भरयलें आनी खेळटालो बेडार खेळटा थंयच न्हिदलो. आनी तेका उदक बी दवरलेलें हांवें न्हाणोवपाक. थंयच न्हिदलेलें. आतां तेका न्हिदला जाल्यार कशें उठयतलें म्हूण हांव बी थंयच बसून रावलें. कित्याक बेडार न्हिदलो न्ही, बेडार दवरून खंय वचपाक रिस्क घेवप ना. आमी कितें करता, न्हिदला म्हणटकूच उशी बिशी लायता, पिलो बिलो लायता आनी भायर वयता कितें काम आसलें करपाक. पूण आतां तशें करून उपयोग ना. कित्याक आतां तो सगळ्याक घडो करून सगळे दिमकुऱ्यांनी सगळ्याक भोंवता. तो केन्ना आमी आतां तेका उशें लावन आयली पिलो लावन आनी पिलो लावन आयली आनी मागीर तो आमी मातशी भायर वतात म्हटल्यार भुरगीं खंय पावत सांगूं शकना. उठलो काय कळना न्ही. सो तेज्यात फुड्यान बसलेलें हांव. आतां हे पळय 12:15 जालें. आतां उठला हांव पळय. आतां तें परत उदक परत तापोवपाक जाय. थंड जालें. आतां तेका ऑयल मसाज करून न्हाणोवपाक जाय आनी हांवें रांदूं बिनू कांय ना आयज कांयच रांदूं ना. आनी अद्विकालो बाबा येतलो 1:15 म्हटल्यार जेवपाक. कितें रांदपाचें आनी आतां कांय रांदपाक मेळपाना टायम म्हाका. आतां तो पळय हांगा खेळटा. आतां हांगचें हांव गेलें जाल्यार 1 मिनीट आं, म्हाका फोन येता. अद्विकाच्या बाबानूच फोन केल्लो. म्हणजे कितें काम आशिल्लें, कितें विचारपाचें, कितें हाडपा जाय काय म्हणून फोन केल्लो तेणें. तेका कितें हाडपा लायिल्लें हांवें आनी कितें हाडूंक जाय काय म्हणून फोन केल्लो. कितें सांगतालें तुमकां? आयज रांदूं बिनू कांय ना हांवें आनी आयज कितें जेवपाचें खबर ना. आयज उपास दिसता. उपास करपाचो एक दीस. ना दही भात जेवतली म्हाका आनी तेज्या अद्विकाच्या बाबाक दही भात खूब आवडटा. दही आनी शीत आमकां आवडटा. आमी मदीं मदीं अशीं जेवता. तो तर जेवीत आसता, तेका आवडटा चडशें. आनी हांव केन्नाय जेवता अशें इमर्जन्सी. म्हाका आवडटा पूण म्हाका दही खाल्ल्यार रोखडी थंडी जाता. थंडी बिंडी म्हाका जाली बेश्टें मागीर तेका हें न्ही, तेका लागून हांव मातशी कॅर घेता देवाची. आनी केन्नाय अशें लायट जेवण जेवपाक जाय. सदां मसाल्याचें तिखट सदां खावन उपयोग ना. मातशें पोटाकूय मातशें रेस्ट दिवपाक जाय. मातशें थंड अशें कितें तरी लायट जेवण जेवपाक जाय आमी केन्नाय अशें मदीं. बरें हेल्थाकूय. आनी दही भात बी बरेंच न्ही, फक्त मातशें पावसान मातशी थंडी बिंडी जाता. कोणाक पचता, थोड्यांक पचना. म्हाका पचना चड. सो हांव चड खायना. अशें इमर्जन्सी केन्ना 1-2 दीस चलता, तें कांय ना. सो आयज तेंच करपाचें. दही भात बेस्ट, हेल्दी, जिवाकूय बरें. आनी तेका आतां म्हाका न्हाणोवपाक बी जाय. हांव हें पळय तशेंच आसा. केंस सुद्दां कांय उगोना. तकली सुद्दां खंय पडली देवाक खबर. तशेंच आसा हांव आयज. आनी स्वता कडेन कॅर घेवप जायना न्ही. डिलिव्हरी जातकूर तुमकां खबर आसतलें. आनी म्हाजें C सेक्शन. सो म्हाका आनी आतां पयलीं सारकें कांय ना. आतां बॉडी सपोर्ट बी कांय करिना. खूब हाल जाता जिवाक. सामकें बॅक पेन तर तो लायफ टायम अशें आयकलां हांवें. गुळयो बी चालू आसा अजून म्हाका. आतां केन्ना पर्यंत गुळयो घेवपाचें देवाक खबर. सामकें त्रास जाता. न्हिदल्यार न्हिदपाक जायना चड. आनी हांगा बॅक पेन आनी नॅक पेनूय स्टार्ट जाला म्हाका एक्चुली नॅक पेन, सर्वायकल पेन तो आशिल्लोच पयलीं. बायक बी चलयतकूर मातशें त्रास जाताले. पूण अशें ह्या हातान बी चड काम केल्यार जातालें चड हेवी बी लिफ्ट केल्यार. आनी आतां तेका उखलता दवरता. तो खंय वयता थंय तेका उखलून हाडचो पडटा, धरचो पडटा. सो आतां तो पेन चड वाडला म्हजो. डॉक्टर कडेन वचपाक जाय. पळोवया फाल्यां या म्हटलां. कशें कितें टायम मेळटा तशें वतली. आनी कितें जाता आतां खंयी वता डॉक्टर कडेन जाल्यार खंय वता तेकाच घेवन वचचें पडटा सगळ्याक. घरान कोणी आसल्यार मातशें बरें पडटा न्ही. तेका लागून तेका घेवन वयचें पडटा आनी तेजेर लक्ष दिवचें पडटा. कितें खायत बी काय म्हणून, तोंडान बी घालीत म्हणून. सगळें लक्ष दिवचें पडटा. आतां दात बी आयल्या न्ही तेका. सो सगळे कडेन पळोवचें पडटा. आतां खेळटा सकयल आसा, ओग्गी आसा. हरशीं हांव कितें व्लॉग स्टार्ट केलो की चालू जाता तेजें. व्हडल्यान बोळां मारीत रावता तो. पूण आतां ओग्गी आसा. आत्तां उठला न्ही न्हिदून, ओग्गी आसा दिसता.
कितें म्हणटालें हांव तुमकां, आमची कॅर घेवप जायना काय ना. सो आतां खूब आमकां आवयंक खूब सॅक्रिफायस करचें पडटा. खूब खूब कॅर घेवप जायना काय ना, स्किनीची म्हण काय ना. आमी पार्लरान वचना, टायमूच नासता, कशी वतली. आनी स्पेशली घरान तर आनी कोण ना जाल्यार तर वचपाकूच मेळना, तेकाच घेवन वचचें पडटा सगळ्याक. कांयच कॅर घेवपाक मेळना. आतां कॅर घेवपाक जाय हळू हळू. म्हाका थोडें खबर आसा होममेड कॅर, स्कीन कॅर बी घेवपाचें, तें तुमकां सांगतलें हांव मागीर. होममेड कितें यूज करता तें हांव. सो हांव आतां मातशें अशें कॅर घेवपाक लागलां हांव. स्वताची घेवपाक जाय न्ही, नाजाल्यार आमी बेगीन जाणटी जातलीं. आनी मागीर आमची भुरगीं आमकां आवय तूं जाणटी जाली म्हणटलीं. अशें उपयोग ना न्ही. अशें रिंकल्स बी सामके रोखडे पडपा लागतले. रोखडे आतां केंस बी आतां पिकपा लागले. आतां ते सगळ्यांचेच पिकता न्ही केंस बी. स्ट्रेस आसता मनशाक, मागीर टेंशन सगळें. आतां केंस बी रोखडे पिकता न्ही. आतां कॅर घेवपाक जाय मातशी बरी म्हाजी. मागीर अद्विकाक म्हणपा नाका संतूर मॉम म्हणोन. म्हाका कॅर बीर घेवपाक जाय. आनी उदक बिदक चड पिवपाक जाय. सांगपाचें म्हटल्यार हांव उदक चड पीत ना. जो अद्विकाचो बाबा बोवाळ घालीत आसता, डेली बोवाळ घालता, उदक पिना उदक पिना, उदक पोटान वचपाक जाय, उदक पिना म्हणून तुजें अशें. उदक पिना जाल्यार स्कीन बी ड्राय जाता न्ही. आनी म्हाका टायमूच नासता. टायम नासता म्हटल्यार उदक पिवपा चड टायम नाका, पूण कितें करतलें, म्हाका यादूय उरना उदक पिवपा जाय म्हणून. आतां अद्विकाचो बाबा व्हडली एक 2 लिटराची बॉटल तेणें हाडलेली आपल्याक लागून. आतां ती म्हाका दवरले तेणें पिवपाक. तेजे टायम बरयल्लो आसता, तुमकां खबरूच आसतली. 9 AM इतलें उदक पिवप, 11 AM इतलें उदक पिवप. ती आतां बॉटल म्हाका दवरून गेला. आतां तो सांगून गेला म्हाका, आपूण येता म्हटल्यार तितल्या टायमाचेर तें उदक तितलें सोंपोवपाक जाय, तितलें पिवपाक जाय म्हणून. पळयतलो आपूण म्हणून कितलें पिता तो. म्हाका खबर आसा उदक बिदक पिवपाक जाय म्हणून. पूण कितें करतलें, सांगलें न्ही तुमकां, सॅक्रिफायसूच जाता. हेल्था कडेन कॅरूच घेवप जायना. पूण अशें करून उपयोग ना तें बी म्हाका खबर आसा. कारण आमीच पेरंट्स बरीं ना जालीं, आमकां अशें कितें कितें जावपा लागलें जाल्यार भुरग्यांक आमच्या कोण पळयतलो, तें बी चिंतपाक जाय न्ही. सो कॅर घेवपाक जाय. आनी एक्सरसायज बी स्टार्ट केलें मातशें मानेक लागून. पळोवया, डॉक्टराकूय दाखोवंक जाय, वचपाक जाय डॉक्टरा कडेन. सो आतां उदक म्हाजें तापलां आसतलें. आतां तेका न्हाणोवपाक वता. आनी आयज रेसिपी कांय आसपाना. सो मागीर मेळटा तुमकां. बाय. हाय. आयज दनपारां बी म्हाका व्लॉग स्टार्ट करपाक मेळना. कारण आयज म्हाका मात्तूय टायम मेळना. सकाळच्यान बिजी जाल्लें. मागीर आतां परत अद्विकाचो टायम टेबल आयज सकाळच्यान चेंज जाला. सकाळीं उठलो बेगीन, मागीर मदींच न्हिदलो. तुमकां सांगलें न्ही 11:30 सुमार न्हिदलो मदींच खेळटा खेळटा. मागीर तेच्या उपरांत तो उठलो, तेका न्हाणयलो, मागीर तेजे जेवणाची तयारी, जेवलो, मागीर 2 न्हिदलो. सगळें आयज सामकी गडबड जाली, इतली गडबड जाली, सामकी गडबड. 2 हरशीं तो उठ्ठा, मागीर एकाक असो उठलो, एकाक बी एकाक जाल्यार तो जेवन बीन सुशेगाद 3-3:30 बी न्हिदतालो. कित्याक 4 सुद्दां जाताली तेका. आनी आयज तेजें टायम टेबलूच चेंज जाला. 2 न्हिदलो, 3 उठलो, मागीर पोटी केली, मागीर तें सगळें क्लीन करता म्हटल्यार 2 उठलो, 2 न्हिदलो, 3 जाली. 3:30 परत मागीर तेका न्हिदोवपाक, न्हीद येता तेका पूण न्हिदना. ट्राय केलो, न्हिदोवपाक ट्राय केलो जाल्यार कसो न्हिदना. जागो आसा. कितलो टायम तेका आतां 3:30च्यान हांव घेवन बसता. आतां जाली 4:30 दिसता. घेवन बसला न्हिदोवपाक, कसो न्हिदना. न्हीद येता पूण न्हिदना, कसोच न्हिदना. आतां फायनली तेका हांवें हॉलान हाडून सोडला खेळोनी म्हणून. आतां आवय खेळटा, कसो न्हिदना. दोळ्यान सामकी न्हीद येना. म्हाका सामकें जाम जालें आयज. हांव अजिबात म्हाका रेस्ट मेळूना आयज, कसोच मेळना. बेगीन बेगीन फास्ट जेवला. बेगीन हांव पयलीं जेवलें तितलो म्हटल्यार तेज्या बाबान तेका न्हिदयलो. आनी बेगीन बेगीन तेज्या सायडीन वचून बेश्टें आड पडलें हांव. कित्याक खाटीर सपोज तेका घातलो जाल्यार आमी सायडीन कोण आसल्यारूच तेका खाटीर न्हिदयता, नाजाल्यार ना, न्हिदयना. सो आतां रोकडोच उठलो 3, 3:15 10 मिनटां आसतना उठलो. मागीर न्हिदूच ना, आजून न्हिदूना. म्हाका सामको इतली तकली हें जावपा लागली. म्हाकाय मातशें न्हिदतलें म्हटल्यार न्हिदोंक मेळना. आनी तितून म्हाका आयज नागपंचम म्हणून सुद्दां खबर ना. खरेंच खबर ना म्हाका. इतलें हांव तितून बिजी उरता. मागीर कॅलेंडर सुद्दां हांवें सद्या पळोवपाचें सोडून दिलां. आनी मम्मीन म्हाका दनपारां फोन केलो आनी आयज नागपंचमीक कितें केलां काय म्हणून विचारपा लागलें. हांवें म्हणलें नागपंचम, आरे देवा म्हटलें म्हाका खबरूच ना नागपंचम म्हणून.
आतां म्हटलें फर्स्ट टायम अशें जालां आनी हांव एरी नागपंचमीक पातोळ्यो करतात एक 4-5 तरी करता 4-5 हांवें केन्ना करूच ना एक 10 तरी करतात पूण करतात पूण खबर सुद्दां आशिल्लें जाल्यार म्हाका टायमूच नासलो करपाक पूण एक दीस मदीं तेजो बाबा आसता तेन्ना करपाक जाय संडे बी अशें करपाचें पूण इतलें म्हाका हें जालां आनी आतां कॅलेंडर काडून हांवें कितें कितें आतां पळोवन दवरलां फुडें गरजेचें आहा तें म्हाका याद बी कांय उरना डेट कितली आयज कितें कांयच खबर आसना म्हाका आतां सगळें तकलेंतल्यान गेलां शॉर्ट टर्म मेमोरी जाला म्हाजी सद्या तुमची बी जाला आसतली जाल्यार म्हाका सांगात आफ्टर डिलिव्हरी जाता न्ही तें म्हाजें जालां आतां म्हाका तर सारको एक्सपिरियन्स येयलो म्हाजें जालाच आनी मागीर चिडचिडपणां जाता फस्ट्रेट जाता कोणी कितें म्हटलें सामको राग येता रोखडो अशें जाल्लें आसा जातात न्ही तें जातलेंच ऑफकोर्स जातलेंच तशें तें कितें चुकलेलें ना बायलांच्या जन्माक आसात तें सगळें आतां पळय खेळटा आनी एक सायडीन म्हाका पळयता आनी हांसता एकटोच गुडी आतां ते स्टँडाचेर कपडे घातले सुकोवपाक ते लास्ट स्टँडाचेर कपडे घालपाक मेळटा न्ही सुकोवपाक आतां ते सगळे तेजेच कपडे ते आतां तेणें उडून काडपाक लागला तो पळय हांसता आनी कसो ताका आतां कितें म्हणून करपाचें न्हिदना कांय ना आयज पळय कांयच तुमकां रेसिपी सुद्दां दाखोवपाक मेळना आयज तेगेलेंच भाशण आयज म्हाज्या वयल्यानूच भाशण चालू आसा सकाळच्यान अरे वाज येयलो हांसपाक हांसल्यार गेल्यार हांसपा येना रडपा गेल्यार रडपा येना इतली अशी परिस्थिती जाल्या म्हाजी सामकी एक सायडीन बॅक पेन आयज ताका उखलयता न्हिदयता मांडेर न्हिदोन पयलें न्हिदना खांदा न्हिदयलो न्हिदना कसोच न्हिदना सामकें म्हाका उखल दवर करून जाम पडलें हांव लास्ट ताका फायनली हॉलान हाडून सोडलो खेळ बाबा आपलो खेळ सामको खूश पळय कोण म्हणपाना तो न्हिदोना म्हणून टणटणीत आसा सारको सामको खूश खेळत आसा खेळो न्ही केन्ना न्हिदता न्हिदो न्ही आतां 7 बी न्हिदतलो आनी मागीर रातचो 1-2 करतलो न्हिदपाक आनी कांयच ना अशेंच तेजें आयज टायम टेबल चुकतुकू अशेंच तें आनी खंय गेली बी न्ही जाल्यार टायम टेबल सामको चुकता मागीर अशेंच जाता तेजें समोदी गाडयेन बी न्हिदता मागीर रातचो 1-2 जायसर जागो आमी जागी तेज्या बरोबर पळय कितें करता तो बरें आयचो व्हिडियो तुमकां आवडलो आयज बेगीनूच एंड करता व्हिडियो आयचो तुमकां व्हिडियो आवडलो जाल्यार प्लीज आयच्या व्हिडियोन अशें कांय नाच आयज म्हाज्याच वयल्यान भाशणां सगळें आयचो व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात आनी आयज जें हांवें कितें कितें सांगलां आफ्टर डिलिव्हरी जे आमच्या बरोबर घडटा जी डिलिव्हरी जाल्ली आसा तेंच्या बायलां बरोबर तशें तुमकां बी जाल्लें आसा तुमकां जाल्यार म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगात खरेंच आनी आयचो व्हिडियो आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात आनी कालच्या व्हिडियोक कोणी लायक केला शेअर केला सबस्क्रायब केला तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा असोच तुमचो मोग आसूं न्ही फाल्यां मेळया एक नवीन व्हिडियो घेवन फाल्यां बी पळोवया कशें कितें तें डॉक्टरा कडेन बी वचपा जाय म्हाका कशें अपॉयंटमेंट मेळटा कशें वचपाक मेळटा तशें वतलें पळोवया तर फाल्यां मेळया बाय टाटा